हाय एवरीवन, आय एम बॅक विथ माय अनदर व्लॉग. सो तुमकां खबर आसतलें आतां चवथीचे दीस आमचे सकाळी डेकोरेशन करून सगळे फूल कंप्लीट जाल्लेले आसा. फक्त गणपतीक पाटार दवरपाक जाय आसलो, सो आमी तो बीन दवरलो आनी बेगीन बेगीन फ्रेश जावपाक गेली. चवथीक 4 दीस आसतना आमी डेकोरेशन स्टार्ट केल्ले, ते बीन आमी मदीं 2 दीस करूंकूच ना. सो आमचे फायनली आयज जाले आनी मागीर बेगीन बेगीन आमी पुजेची तयारी केली कित्याक भट येवपाचो आसलो. आनी हो पळयात आमचो फायनल लूक. आमी सिंपल केल्ले पूण बरें दिसता सिंपलूच. आनी इवन आमी फोलियोय लायिल्ल्यो, त्यो दाखयता तुमकां हांव. पळयात, बऱ्यो दिसता सारक्यो पळोवपाक. आमी लिंग आनी त्रिशूल केल्ले, पळयात बरें दिसता. तेज्या उपरांत हांव वयर गेलें कित्याक दीदी करताले नेवऱ्यो. चवथ आसा आनी नेवऱ्यो अशें ना जावूच शकना न्हू. सो ते म्हणपाक लागले आपूण नेवऱ्यो करता म्हणून. सो हे पळयात, हांवें म्हटलें तुमकांय दाखोवया म्हणून. आनी तेल तेणीन गॅशीर दवरलेलें गरम करपाक. सो नेवऱ्यो कापल्या उपरांत ह्यो अश्यो दिसतात, बऱ्यो दिसता. आनी मागीर तेल गरम जाल्लेलेच आसलें, सो सोमत्यो नेवऱ्यो तितून सोडल्यो आनी करकरीत बऱ्यो भाजून घेतल्यो तेणीन. आनी न्हू ते कितें कितें करीत आसता. फाटल्या दिसांनी न्हू तेणीन चॉकलेटीचे मोदक केल्ले. आनी हे पळयात नेवऱ्यो पळोवन सारकी रूच येता न्हू. मागीर हांव सकयल येयलें कित्याक भट येयलो देवाची पुजा करपाक. सो डॅडी बीन येयलो, मागीर पुजा स्टार्ट जाली. आनी आमगेर न्हू भटजी इतलो लेट येयला, ऑलमोस्ट 4 जाल्ली. आनी पयल्या दिसाक आमच्या ह्या सायडीन अशेंच जाता, खूब लेट पुजा जाता आनी जेवणूय बीन मागीर खूब लेट जेवपाचें. पुजा जाली आनी आमी सगळ्यांनी सोमते पांया बीन पडले. आनी आमी टायम काडिनासतना बेगीन बेगीन पानां दवरली आनी बेगीन बेगीन जेवण वाडलें. आनी डॅडीक सांगलें पानां दाखय देवाक. तेणीन बेगीन पानां बीन दाखयलीं देवाक आनी आमी सोमतीं जेवपाक बसलीं कित्याक टायम जाल्लोली 5. भटजी खूब लेट येयल्लो पुजा करपाक, ताका लागून आमकांय लेट जाली जेवपाक. आनी आयज जेवणाक आसलें शीत, दाळ, पुरी, रोस, मोदक आनी भाजी आनी उदीक. आनी सांजच्या वेळार स्नोफीक हांवें सकयल येल्लें गणपती दाखोवपाक. बट ते फोगाक इतले भियाता, मातसो बसून आवाज येयलो जाल्यार ते भियाता. सो ते सकयल कशेंच रावना जालें. सो तेजो एक फोटो काडलो आनी ताका घेवन येयलें हांव वयर. मागीर सांजची जाल्ली न्हू, सो डॅडीन मागीर धूप बीन दाखयलो देवाक. आनी मागीर आमचे गांवचे आरतीकार येता, सो ते आरतीकार येयले, तेंच्यांनी आरती बीन केली. आनी तांकां वाटपाक आमी आयज पेरां आनी चाव केल्ली. सो उरलेली पेरां हेणीन सगळीं खाल्ली मसालो लावन आनी मीठ. एक तेणीन पेर दवरूंक ना ताटान, पळयात खाता कसो तो. सो आयच्या खातीर इतलेंच गायज. हांव मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन लायक, सबस्क्रायब, कमेंट एंड शेअर. हो डे 1 आमचो चवथीचो. सो हांव तुमकां मेळटा नेक्स्ट व्लॉगान डे 2. बाय आणि हॅपी गणेश चतुर्थी टू ईच अँड एव्हरी वन.